स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखात मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो डिसेंबरची 3 तारीख बुधवार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मी साची वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांत फ्रांसिस सावेरिया जगांचे परब संभ्रमता. पहिले वसाप जेरमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 1:4-9 पर्यंत. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुझी म्हाका वळख आसली. तू जल्माच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रांगाती प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, आहा सर्वेस्पर देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वचोंक जाय. जी हांव तुका फरमायता ते तुवें सांगोंक जाय. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजें सडवण परगडटलें सुमया. सर्वेस्परा, तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदींच पटवून पडोंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुंचवीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर. श्लोक. म्हजें तोंड तुजें सडवण परगडटलें सुमया. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें कडाप, म्हजे भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजें जीव वाटाचें कोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें न्हयवे. देवा, म्हज्या नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजें सडवण परगडटलें सुमया. तूं दनिया म्हजो एकलोच भरवसो. म्हज्या तरण्या प्रायेंत हांव तुजेच म्हजो विश्वास. जल्मांत तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हज्या आवयच्या कुशींत हांव तुंस म्हजो सोलयणार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजें सडवण परगडटलें सुमया. कशें वर्ण म्हणून म्हाका कळना, तरी म्हजें वोंड तुजें नितिवानपण, म्हणजे तुज्या सडवणेची कृत्या दीसभर गाजयत आसतलें. देवा, म्हज्या प्रायर तूं म्हाका शिकयता आयलाय. अजून पर्यंत तुजी आचर्या वर्णीत आसा. श्लोक. म्हजें तोंड तुजें सडवण परगडटलें सुमया. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. वसा आनी समेस्त पोजांक शिकया म्हणटा सोमी. आनी संवसाराचे अंत पर्यंत हांव तुमचे संगता आसतलो. हालेलुया. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10:1-9. हाच्या उपरांत सोमियान आनी भावे 70 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हडलेक तांकां दोगा लेखान आपणा मुखार धाडलें. तांकां तो सांगा लागलो, पिकावळ येतेश्ट आसा, पूण वावरडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनये लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावरडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुन्या वखटामध्ये शिळ्यांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वांडो जावं व्हरिनाकात. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक रावनाकात. खंयच्याय घरान तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशितलो मनीस तेंची येता जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावा, तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावरड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजिनाकात. खंयच्याय घरान शेरान तुमी रिकशात आनी लोक तुमकां येवकार दीस जाल्यार ताणें कितें वडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.